बाब म्हाका सांग, काल इंजरी जाल्या पळय तो कसो आहा सध्या? ताका खंय मार लागल्या बी? हातीक लागला, दाव्या हातीक तेज्या. ओके फिल्डिंग गेला. ओके. आयज आसा मॅडम? आयज आसा. ओके. थँक्यू. कलेक्टर ऑफिस म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस पेडणे हांगा येयल्ले. येवपाचें कारण मुख्य म्हणल्यार की काल तुमी आयकलें आसतलें की जे चायल्ड एंड डेव्हलपमेंट ऑफिस आसा ते कलेक्टर बिल्डींग पेडणे हांगा वयर आहा, एक स्लॅब कोसळून एक खंयचो तरी एक स्टाफ तेंचो एक सुदैवान वाचलो म्हणटा आमी ताका, एक स्लॅब कोसळून तेजे एक हात फ्रॅक्चर जालो आनी इतर कितें जखमा जाल्या म्हण आयज. सो आयज पळोवपाक गेल्यार आमी तेजी एक चवकशी करपाक लागून आयज त्या ऑफिसान गेले. ऑफिसान ते विज्युअल जर पळयत जाल्यार तो बीम आनी जे कॉलम जे अशा परिस्थितीन आहा ते केन्नाय कोसळूंक शकता. हांव तुमकां एक सांगूंक इच्छिता की जेन्ना ही बिल्डींग 19 कितें तरी 1990 कितें तरी ही कन्स्ट्रक्शन केलां. सो आयज जवळ जवळ 34 ते 35 वर्सां कितें तरी जाल्यात. पण आयज ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती जर पळयत न्हू तुमी जाल्यार सामकी धोकादायक आसा. आयज आमचो भितर स्टाफ आसा हांगा पेडण्याचो एक नागरीक हांगासर वयता आपले कसलें काम घेवन वचपाक जाल्यार ते डेंजर झोनान आसा. आनी मुख्य आनी प्रामुख्यान जर सांगीत न्हू जाल्यार ह्या बिल्डिंगेची जे चायल्ड एंड डेव्हलपमेंट जे ऑफिस आसा त्या ऑफिसाच्या जे हेड आसात तांच्यांनी कितलेच फावटी लेटरां 2022च्यान कलेक्टर ऑफिसर जे डेप्युटी कलेक्टराक दिल्ले हेंच्यांनी की हे बिल्डींग बरोबर ना, बिल्डिंगेची परिस्थिती सामकी बिकट आसा, केन्नाय स्लॅब कोसळूंक शकता. त्याच्या नंतर ते कॉरस्पॉन्डन्स जे लेटर आसा ते बिल्डींग सेक्शनान दिल्यार PWD बिल्डींग सेक्शन. तेंचो जो इन्स्पेक्शनसान जो पंचनामा रिपोर्ट जर पळयत जाल्यार थंय क्लियरली बरयल्लें आसा की इट इज इन द डिलॅपिलेटेड कंडिशन, नीड टू बी अपग्रेड ऑर रिनोवेट एज अर्ली एज पॉसिबल. जाल्यार आयज 22च्यान आयज 26 पर्यंत गेली 4 वर्सां जाल्यार त्या बिल्डिंगेचेर त्या रिनोवेशन करपाक लागून आयज तांच्यांनी कांयच हालचाली घेतली ना. कोणी PWD डिपार्टमेंटान तेचें टेंडरूय जाला पण तेचें वर्क ऑर्डर आज पर्यंत जावंक ना. आतां हे वर्क ऑर्डर कित्याक लागून उरला हे एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी जो कन्सर्न जे कॉन्ट्रॅक्ट जे टेंडर कोणाक अलॉट जाला पळय ताकाच खबर आसतली. सो हे तुमचे जे हे टेंडरींग कॉन्ट्रॅक्ट हेका जो एक्झिक्युटीव इंजिनियर जो कॉन्ट्रॅक्टराक दितलो पळय हे तुमच्या भितर इंटरनली गोश्टीक लागून आयज ह्या डिपार्टमेंटांतलो एक स्टाफ खंय तरी ताका एक डॅमेजीस जाल्यात. आयज सुदैवान वाचलो म्हणटा आमी ताका, तो जर तेच्या तकलेर पडलेलो आनी जर कितें जाल्लें बरें वायट जाल्यार ताका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो आसलो. हांव एक थेट आरोप करूंक सोदता हे PWD जे डिपार्टमेंट आसा ही बिल्डींग सेक्शन जेचो जो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसा आयज पर्यंत त्यांनी 2022 टील 2026 पर्यंत ही वर्क ऑर्डर कित्याक दिवंक ना. आयज कितलोच तरी पेडण्याची जो नागरीक आसा थंय आपली डॉक्युमेंटेशन घेवन वयता, आपली कामाक लागून भितर सरता, तो स्टाफ आसा, तेंची भुरगीं आसा, तेंकां फॅमिली आसा. आयज जर तेंची जर कितें जर दुखापत जाली, कितें जर सुदैवान कितें जर वायट जर कितें गोश्ट घडलेली जाल्यार म्हाका दिसता हेचो जबाबदार ही कोणी स्वीकारप. ही पूर्णपणे जबाबदार आसा PWD डिपार्टमेंटाची. आनी हांव
जशें आतां आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन जे आमचे उलोवणी जाले की ह्या संदर्भात तुमी केन्ना हांकां शिफ्ट करतात, केन्ना रिलोकेट करतात दुसरे कडेन, जाल्यार तो म्हणटा आपले कडेन प्रिमायसीस ना दुसरे कडेन व्हरपाक. सो टील डेट आतां टील नाव म्हणटात तशें तांकां थंय दवरचें पडलें. सो थंय दवरपाक त्या पद्दतीन ती बिल्डींग ना हें आमी डेप्युटी कलेक्टराक सांगलें, जाल्यार तो तेच्या कडेन प्रिमायसीस म्हणटात ती ना. जाल्यार आमी पळयत जाल्यार ही आतां पेडणे म्युनिसिपल कावन्सील ही नवी इमारत बांदलेली आसा, थंय तुमी पळयात म्हणून सांगितलें. जाल्यार आमचो ताका काही जो आमचो मित्र उदय मांद्रेकर हेंच्यांनी तांकां सांगलें की तुमी हेचेर लक्ष घालपाक जाय, कारण बिल्डींग जी जावन आसा तुमची आनी जाता तितले बेगीन तांकां एक शिफ्ट करचें, रिलोकेट करचें. सो ही आमची एक तांकां एक कलेक्टराक विनवणी केल्या. जर ह्या 8 दिसां भितर जर ते तांकां शिफ्ट करिनात जाल्यार आमी एक पेडणेकार ह्या एक समाज सेवक ह्या नात्यान आमी हांगासर एक आंदोलन करतले, जेणे करून हे जो मंत्री जावन आसा PWD मिनिस्टर, जो म्हणटा आपूण एका फोनाचेरूच सगळे जे रस्ते सगळे कितें खड्डे आहा ते सगळे आमी जाग्यार घालता म्हणटात ते, जाल्यार ही बिल्डींग जी जावन आसा ही PWD डिपार्टमेंटाच्या अंडर पडटा. आनी ताचो मंत्री जावन आसा दिगंबर कामत, हांव तांकां सांगूं इच्छिता मुद्दाम तुमकां टायम काडात आनी हे बिल्डिंगेचेर येवन पाहणी करात. आनी आयज जर पळयत तुमी हो आतां स्लॅब म्हाका दिसता केन्नाय कोसळपाच्या मार्गार आसा, कारण तेजो बीम ना सारको, तेजो कॉलम ना सारको. आयज तुमी पळयले आसतले आमचे पत्रकार भावांनो. सो ती भुरगीं कशीं रावतात, कशीं एक भिवून आसात. आयज तेंच्या जिवाशी तुमी खेळो नाका म्हणटा आमी. म्हणजे आमी पेडणेकारांनी सदांच हे गव्हर्मेंटाचे जे प्रोजेक्ट आसा पळय ते वांटोवपाक लागून आमी आंदोलन करपाचें. आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री म्हणटा माझे घर योजना, जाल्यार आयज डिपार्टमेंटाचो जो चीफ मिनिस्टर म्हणटा तो हेड म्हणटा आमी, आनी हो आमचो पेडण्याचो पालक मंत्री. आयज माझे घर योजना काडच्या पेक्षा माझी गव्हर्मेंट प्रिमायसीस योजना काड, जी रिनोवेट कर. जितले पळय प्रिमायसीस आसात गोंयभर, आमी गोंयाचे उलयना, आतां खास करून प्रामुख्यान आमी पेडण्याचे उलयता. ही जी इमारत आसा आयज कितलेशे तरी आमच्या नागरिकांक हांगा त्रास जाता वयर चडपाक देंवपाक. सिव्हील सब रजिस्ट्रार आसा, हांगासर सब रजिस्ट्रार आसा, पेडणे BDO ऑफीस आसा. हे एक म्हणटात तशें एक सामान्य लोकांक लागून वयचे येवचे पडटात. तिसऱ्या मजल्यार तांकां चडचें पडटा. हे बिल्डिंगेचेर म्हाका दिसता लक्ष घालपाची गरज आसा. ती म्हाजे घर योजना जालीच, चल लोकांक न्याय मेळटा भितर, जाल्यार तशेंच आमी एक रिक्वेस्ट करता की म्हाजे गव्हर्मेंट प्रिमायसीस हो एक खंयचो तरी कायदो काडून ते जाता तितले बेगींतल्या बेगीन हे बिल्डिंगे रिनोवेट कर. आनी जो कितें स्लॅब कोसळटात, लोकांक भुरग्यांक त्रास जाता, स्टाफाकूय तुज्या त्रास जाता. तो आतां पळय काल बरो वाटावलो म्हणटा आमी ताका भुरग्याक. आयज आमी जर चवकशी करीत जाल्यार बाकीची सुद्दां जो स्टाफ आसा पळय तो एक भिवन काम करता थंयसर. सो एक विनवणी करता आमचे जे PWD मिनिस्टर आहात त्यांनी येवन पाहणी करची आनी जाता तितले बेगीन तेची एक रिनोवेट अपग्रेड करचे आनी तेच्या पयलीं तेणें जे ऑफीस आसा ते रिलोकेट खंय तरी करचे, इतलीच विनंती करता. 8 दिसां भितर जे दोनूय डिपार्टमेंट आहा, जे वुमन एंड चायल्ड आसा पळय आनी लेबर हे दोनूय डिपार्टमेंटां जाता तितल्या बेगीन तेंच्यांनी शिफ्ट करची. आमी एक 8 दिसांची तांकां मुदत दिता. आमी ऑलरेडी कलेक्टराक सांगलेलें आहा. सो आमकां हेचो एक आमचो अंत पळोवं नाका, कारण हांगा तुमचो गव्हर्मेंटाचो स्टाफ सेव उरपाक जाय. आनी जे आमचे पेडण्याचे नागरीक थंयसर आपली कसली एक सर्वीस आपलें काम घेवन वयता ते एक बरें संरक्षण जावचें, एक बऱ्या पद्दतीन भितर आपलें काम जावचें, सुरळीत जावचें, ह्या पद्दतीन आमची एक मागणी आसा. म्हणटकच हे डिपार्टमेंट खंय सरकारान हेचेर पुढाकार घेवन किंवा कलेक्टरान विश्वासाक घेवन तुमी खंय तरी एक प्रिमायसीस पळोवची, पेडणे वाठारांत या आनी जाता तितले बेगीन ही हांकां स्टाफाक दोनूय स्टाफाक जे लेबर आनी वुमन एंड चायल्ड हांकां दोगांयकूय थंयसर शिफ्ट करचें दुसरे कडेन आनी आमच्या ह्या त्या स्टाफाकूय आनी तशेंच आमच्या पेडणेकारांक न्याय दिवचो. ना जाल्यार ह्या 8 दिसां भितर जर हे एक्शन घेयना जाल्यार आमकां कितें तरी एक्शन घेवची पडटली. आसा हांगा आमच्या वुमन एंड चायल्ड ऑफिसान आमच्या पेडण्या ह्यो भयानक असो आसा. तरी सुदैवान आयज थंयसर कांय घडोवंक ना, कोणाक जिवीत हानी जावंक ना. ते एक मोठे उपकार देवाचे. कित्याक जाणा थंयसर आयज तो एकटो इंजर्ड जाला, तेचो हात आनी कितें फ्रॅक्चर जाला, आयज तितल्याचेरच ते निभावला. पण आयज जर थंयसर आनी कितें जर घडलेलें जाल्यार आयज व्हडलो आयज थंयसर हें जावपाचो की इतलो इन्सिडंट जावपाचो की आनी कितें तरी जर आयज प्रॉब्लम जाल्लो जाल्यार व्हडलो आयज थंय बोवाळ जावपाचो. म्हाका सांगपाचें आसा की हे आयज पयलीं पासून जे आयज बिल्डिंगे आसात, प्रिमायसीस आसात, हे ताबडतोब आयज रिपेर जावपाची गरज आसा. आयज ते कन्स्ट्रक्शन जावपाची गरज आसा. कित्याक आयज हीच बिल्डींग अशी न्हू,
आयज वेगवेगळे स्कुलां आसात आनी खंयचे बिल्डिंगे आसात आयज गव्हर्मेंटाचे तितले सद्या सामके प्रिमायसीस तेंच्यांनी आयज परतून बांदपाची गरज आसा. आतां हांगासर ह्या प्रिमायसीन ह्या बिल्डिंगेन आयज लोक मामलेदार ऑफिस आसा, रजिस्टर ऑफिस आसा, वुमन एंड चायल्ड आसा, कलेक्टर आसा. आयज जायते लोक येतात. आयज तेतून जाणटे लोक आसात. आयज त्या जाणटे लोकांक आयज वयर चडटा म्हणसर नाकाशेवड जाता. आयज ज्या टायमाचेर ही बिल्डींग बांदल्या त्या टायमा पासून आयज सांगत आसात, आमी मागत आसा, मागणी करीत आसा की आयज विशेष अशे भुरगे असतात, कोण तरी भुरगीं असतात, जावं तेच्या उपरांत जाणटे लोक असतात, तांकां खंय तरी वयर येतलो जाल्यार खंय तरी एक लिफ्टीची सोय जावची, तांकां जेणे करून तांकां त्रास जाता वयर येवपाक. तेचे उपरांत आयज सरकार कित्याक लागून हे अशें करता हांव नकळो. इतले पेडण्याकारांनी तांकां इतले प्रोजेक्ट आयज प्रोजेक्ट घालपाक तेंच्यांनी पेडण्यान आयज सगळे इतले प्रोजेक्ट झाले जाल्यार आयज इतले जावन सुद्दां आयज पेडण्याकाराचेर तेंचो कांयच लक्ष ना, पेडण्याकारांक कांयच सुविधा ना. अशें कित्याक करता. आतां हे जो इन्सिडंट घडला आयज ह्यो आरोग्याच्या दृश्टिकोनांत सामको डेंजर असो विशय आसा. पण आयज तांकां लक्षच ना. म्हण सरकाराचो लक्ष आसा तरी खंयचेर. आयज जर इतले विशय आसात जाल्यार तेंचेर जर कांयच लक्ष ना जाल्यार सरकार लक्ष दिता तरी खंयचेर. आतां काल तुवें आमचो हॉस्पिटल जें आसा सगळी प्रिमायसीस रेडी आसा. रेडी आसलेलें तें सुरू करपाक तांकां जायना. तर अशे वेगवेगळे विशय आसात आयज पेडणे तालुक्यांतले आनी ह्या पेडणे तालुक्याचेर तेंच्यांनी आयज ताबडतोब लक्ष दिवन हे सगळें आयज क्लियर करपाची गरज आसा. प्रिमायसीस बांदपाची गरज आसा. ही ऑफिसां आसात तेचेर तेंच्यांनी आयज हे सोयी सुविधा उपलब्ध करून दिवपाची गरज आसा. आनी तातली कामां जायनात लोकांची. लोकांक हेल्पाटे मारचे लागतात. पयलीं तरी दरबार जाताले पयलींच्या टायमार. ते तेंचे जनता दरबारूय आतां जायनात. नाजाल्यार खंय तरी कोणें आपले विशय कोण तरी सर्वसामान्य लोक अशें कितें तरी मांडटले जाल्यार थंय कांय ना. नमस्कार, म्हजें नांव योगानंद तुयेकर. आयज आमचो PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हो इन्सिडंट आमच्या पेडण्यान जाला हो सगळ्यांनी पळयला आसतलो. आयज एक एम्प्लॉई इंजर्ड जाला, फ्रॅक्चर जालो तेजो हात दिसता. सगळो वॉल हे जर कॉलेप्स जाता स्लॅब तो मेल्लो जाल्यार आयज कितें जातलें आसलें. दिगंबर कामत रावला कितें देवाचे इन्स्ट्रक्शन ताका येतले काय प्रसाद जातले आनी तो ती तांकां शिफ्ट करतलो. आजून तेजे प्रसाद जायना जाल्यार प्रसाद घेवया म्हणून सांग दिगंबर कामताक. भगवती कडेन आमचे घेवया सगळे. इवन CM सर आमचो भगवती कडेन येता पांयां पडपाक. दिगंबर कामताकूय आफोया जाय जाल्यार घेवया प्रसाद हांगा. जायना तेजे घडामोड 2022 तेंच्यांनी एप्लाय केल्लें की हांगा आमकां शिफ्ट करा म्हणून. जाल्यार आजून 4 वर्सां तांकां शिफ्ट कित्याक करिनात. ही असले इन्सिडंट जायसर तुमी रावतात. आयज तर मेल्लो तो बाबडो जाल्यार तेजी फॅमिली कितें सफर जातली आसली, कितें त्रास जातले फॅमिलीक. हें बेगींतल्या बेगीन दिगंबर कामतान करूंक जाय. हें म्हाका दिसता इमिजिएट इफेक्ट फाल्यां भितून जाल्यार तरी तांकां शिफ्ट करपाक जाय. ती वॉल येदो व्हडलो स्लॅब जर कॉलेप्स जाता आयज तो एकटो फाल्यां सगळो अख्खो स्लॅब कॉलेप्स जावन तर टोटल एम्प्लॉईज मेल्ले जाल्यार कितें जातलें आसलें. फक्त देवाचें इन्स्ट्रक्शनाक तुमी रावतात. लोकांच्या माणसाच्या जिवनाचेर खेळ करूं नाकात प्लीज. हांव तुमच्या अक्षरशः पांयां पडटा. डॉक्टर प्रमोद सावंत तुजे पांयां पडटा. मातसो तो जाता जाल्यार शिफ्ट कर तांकां बेगिना. खरे व्हडले उपकार जाय तुजे. बेगिना एक 4 दिसा भितर तांकां शिफ्ट कर आनी तेंची सेफ्टी पळय. थँक्यू सर.